त्यांनी आमकां सांगपाक जाय वॉर्ड मेंबर म्हणल्यार गांवचो सेवक त्या सेवकान आमकां सांगपाक जाय बाबा गांवांत अशें अशें येता गांवांत एक मनशाक खबर नासतना तुमी सायन मारून कशी दिली कशी दिल्या तुमी प्रोजेक्ट प्रपोज कोणी केलो म्हाका एकटी सांग पंचायत बॉडी तुम्ही 9 जाण आमची घरा बरोबर आहा आमच्या पंचायत काय खबर ना म्हणून ताका हे करपाक कळटा तुम्ही नाम बरोबर घालूच दिली लेटर केन्ना केल्ले कोण आहात त्या कधी उलोवपाची सरपंच आयज ग्रामसभेक मेन जे मुद्दे आसले ते खंयचे आसले आनी कितें जालां तेजें डिसिजन आयज आमची सावड्डे ग्रामपंचायतीची ग्रामसभा जाली ग्रामसभे 2 विशयान 2 लेटर आमकां पावले एक आमकां ट्री कटींग जी डेंजरस आसा ती आमी कट करची ना आनी ती हांव कट करपाची बेगीन प्रयत्न करतलें कारण कालूच हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयिल्लें आसा सो ताणें आमकां हेल्प करता म्हणून आसा आनी थोडे आनी पंचायती फंड थोडे येयले आसा तेतूं भितर हांव कांय कट करतलें पूण जे फंडा भितर आनी कलेक्टर सरा बरोबर हांव थोडी डेंजर खातीर हांव कट करपाक प्रयत्न केल्लो तशेंच आमकां मिरगांव वॉर्ड नंबर एक बंदाराचे प्रोजेक्टाचें आशिल्लें बंदारा म्हणल्यार कशें आसा गव्हर्मेंटाचो जो प्रोजेक्ट आसा तो गव्हर्मेंट खंय कोणाक त्रास करपा ना हे आमकां पूर्ण विश्वास आसलो
आनी त्याच्यानी आमी प्रोजेक्ट म्हूण आमी हातीन घेतलो. पूण आयज आमकां ग्रामसभे थोड्या लोकांनी तितून विरोध केलो. जो विरोध केल्ले ते आमी तेंचे प्रश्न आसा ते मांडून घेतलेले आसा आनी तितून भितर थोडे तेणी क्वेश्चन घातल्या तेंय आमी मान्य केल्ले आसा. आनी ठराव म्हणल्यार तेणी नाका म्हणून सांगलां. पूण हे नाका हेजेर आमी प्रश्न आमी WRD लेटर करतले आनी आमी सगळ्यांनी ठराव घेतला नाका म्हणून. ते आमी तेंचे आयकून घेतला. कारण खंयचो प्रोजेक्ट येतो गव्हर्मेंटाचो लोकांक त्रास करून खंयच आमकांय बी गांवांत त्रास जावपा जायना हे आमी घेतलं आसा. पंचायत म्हणून तुम्ही लोकां बरोबर आसतली. आमी फुल्ल बॉडी आसतली. हे केन्नाय लोकांनी आमचेर विश्वास दवरून निवडून हाडले आसा आनी आमी खंय तरी फाटल्यान उरपाना. कारण आमी लोकां खातीर रावल्ले आसा. सो आमी लोकांक पयली प्रिफरन्स दितली. एक कंप्लेन दिल्ली की झाडां कट केल्या म्हणून. पूण आमकां कांयच म्हायती ना कारण डिपार्टमेंटान येवन ती कट केल्या आसतली. सो हांव ते एक लेटर करतलें तांकां विचारतलें की तुमी अशें कट केल्या. तेजेर आमी जर जाय तर विचारलें जाल्यार इन्स्पेक्शन सरपंच तुमकां पंचायत म्हणून तुमकां रायट आसा काय तुम्ही फॉरेस्टां हें करतले जे झाड कटींग जालें म्हणजे झाड कटींग खंयच्यान कितें जालें तें पयलीं म्हाका एरिया पळोवची पडटली. कारण ती फॉरेस्टाची आसा काय कसली आसा ती पळोवपाक जाय. सो WRD जर पडलें मागीर ते WRD विचारचें पडटलें. आनी जर एक फॉरेस्टा भितर कितें इनवॉल्व करपा आसल्यार हांव इनवॉल्व करतलें. आनी सेकंडली म्हणल्यार आमकां आतां पळय हो प्रोजेक्ट येयला त्या प्रोजेक्टा बद्दल कांयच थोड्यांकूय खबर ना. आमकांय वी आर नॉट अ टेक्निकली पर्सन. आमी खरो तो प्रोजेक्ट लोकांक खरो त्रास जातले आमकांय खबर ना. सो आमी कशी दिली NOC एज अ कंडिशनल NOC दिल्ली की लोकांक खंय त्रास जावं ती बाकीची डिपार्टमेंटान ते वासूस करून ती दिवची. खंय तरी आमची भितर NOC आमी फावयल्ली आसा पूण लोकांनी नाका म्हणून ती आमी NOC कंडिशनल दिली ती फाटल्यान घेतली आसा. सो लोकांक जर नाका जाल्यार आमकांय बी नाका. पूण आमी लोकांनी मागणी केली आता कंप्लेन करता तुमी तेजेर ट्री कटिंग केली तेजेर. ट्री कटिंगाचे हांवें ऑलरेडी आतां सांगलें आसा आमी लेटर करतलीं. तुमी आतां ग्रामसभेचें मारलें हांव लेटर करतलें. लेटर करून तेंचो कितें आन्सर आसा तें म्हाकाय पळोवचें पडटलें. आनी आमचे हांगा पंचायतीक त्या WRD मिनिस्टर येयला. मिनिस्टरान सांगलें की जे हे प्रोजेक्ट आसा आमचो पंच वांगडी आसा ते मिराबागाचो तेणें आपूण हे जो प्रोजेक्टा विशयी कांय तेणें एक तुमचें प्रेजेंटेशन आमकां दाखोवचो अशें म्हणून तेणें मागणी केल्ली. पूण कांय मदीं इलेक्शनाक कोड जालें. त्या इलेक्शनाक लागून ते खंय तरी तो प्रोसेस तेंच्या एकांत कमी जाला. सरपंच आता प्रेझेंटेशन जे आसा आता ठराव कितें जाला की बंधारा नाका आणि बंधारा नाका आता actually. प्रेझेंटेशनाची गरज आसा. गरज लोकांक जर फालसकाणी जाय आनी तो प्रोजेक्ट खंय तरी लोकांक त्रास करनासतना जाता जाल्यार तेका अशें सगळ्यांची लोकांक खंय आसा तें प्रोजेक्टाचे विशय फर्स्ट कितें आसा खंय तरी लोकांक बरें उदक मेळचें. आनी फाटली तेंपां आमी पयल्या खंय तरी प्रत्येक वेळार आमकां गोंयांत खंय तरी उदका शॉर्टेज जाता. आनी खंय तरी प्रोजेक्ट येता तो लोकांक त्रास करून आसपाना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. पूण लोकांक जर नाका हितून खंय तरी ते पावर प्रेझेंटेशन दाखोवन लोकांक नाका आनी गव्हर्मेंट येवन तेंका दाखोवंक शकता पावर प्रेझेंटेशन जाल्यार तेणें लोकांचेर हें आसा म्हाजो की तेंकां जाय जाल्यार घालचो. सो लोकांक नाका म्हणून आमी सद्या तरी रिटर्न दी